नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत मायेमोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. पलटी नंबर प्लेट वाले करतात ॲक्सिडेंट, रेंट कारवाले जातात बदनाम. खाजगी गाडयो रेंटान दिवप्यांचेर करात खर कारवाय. ऑल गोवा रेंट कॅब असोसिएशनाचे सरकाराक गाराणे. गोंय सरकार करता आंदोलकांचो आवाज दामून दवरपाचो यत्न. येता ते वेंचणुकेंत मार बसपाचो भंय देखून आंदोलकांक पिडपाची सरकारी नवी स्ट्रॅटेजी. दिल्ली वचून करतले पर्यावरण राखपाचो आवाज बुलंद. सरवणकारांचो बुलंद हावेस. बेताळ भाटीच्या जाणट्याक घरच्या कडल्यान मार बडय. CCTV कॅमेऱ्यान दिली साक्ष. पोलिसांनी पूत आणि सुनेचेर केली FIR. आनी आतां खबरो विस्तारान. गोंयांत जितल्यो रेंट कार गाडयो भाड्यान दितात, लागीं तितल्योच पलटी नंबर प्लेटवाल्यो प्रायवेट गाडयो लोक भाड्यान दितात. चडांत चड अपघात ह्याच गाडयांक लागून जाता. पूण नांव पिड्ड्यार जाता तें आमचें. अशे तरेन गाडयो भाड्यान दिवप्यांचेर खर कारवाय करात, ऑल गोवा रेंट कॅब असोसिएशनान मागला. गोंयांत पलटी नंबर प्लेट असलेल्या प्रायव्हेट कारवाल्यांची दादागिरी चल्ल्या. एकेकले कडेन 7-8 गाडयो आसात. पुलिसांक मॅनेज करून ते हो धंदो चलयतात. जायते खेपे मायनरांक गाडयो दितात. ॲक्सिडेंट जाल्या उपरांत बदनाम जातात ते आमी रेंट कॅबवाले. ॲक्सिडेंटा उपरांत केसी कोर्टात गेल्यार हे खाजगी कारवाले पयशे भरून परत कारी भाड्यान मेळोवपाक मेकळे. आमच्या पोटार आड येवपी तशेंच बेकायदेशीरपणान धंदे करपी खाजगी कारवाल्यांचेर खर कारवाय करात, असोसिएशनाचो प्रेसिडेंट नितेश चोडणकरान मागला. रेंट कार म्हणून हायलायट जाता, पूण ह्यो सगल्यो पोल्ट्यो नंबर प्लेट वा वायट नंबर प्लेट इलिगली रेंटाक दिता पळय त्यो. आतां हेचो एक प्रेस घेवपाचो कारण कित्याक, काल जो एक्सिडंट जाला आनी एक अपघात जालो. ती गाडी टॅक्सी, ती गाडी एक तर पळोवची की टॅक्सी आहा ती पलटी नंबर प्लेट केला हेंच्यांनी. ते रेंट कार म्हणून भाड्याक दिता. तेच्या ते गाडयेचेर चॅक करा, मोर दॅन 1 लाख ताका ऑफेन्स आहा. पयशे 1 लाख म्हणजे फायन ताका वय आहा की 10,000 करून 8 काय 9 फायनी आहा तेजेर. टॅक्सी गाडी रेंटाक दिता. काल तो गाडी चलोवपी ड्रायव्हर मायनर तो, एक तर बेकायदेशीर धंदो, भुरगो लायसन नासलेलो गाडी दियाप, म्हणजे हितून एकूच गावता की ह्यो वायट नंबर प्लेट इलिगल भाड्याक दिता. जावं प्रायवेट गाडयो पळय दिता, पलटी नंबर प्लेट गाडी भाड्याक दिता पळय, हांकां कोणाचोच भंय ना. ते म्हणटा तो हे आयज म्हाकाय अशें दिसून येता की हांव सगळ्या पुलिसांक ब्लेम करना. फ्यू ऑफ देम हा आसतले तांचे गॉडफादर म्हणून ते आयज इतले उठता. आतां काल तो एक इन्सिडंट सांगता. काल एका कस्टमरान म्हाका फोन केलो, कार दिल्ली भाड्याक. आमकां कळोन येयली की ती पलटी नंबर प्लेट. ताचो नंबरूय हांव तुमकां प्रेसाक शेअर करता तो गाडीचो. ताका खंयच्या एक पुलिसान पर्रा हाडयलो आनी ताका जालें हेजेर ऑफेन्स आहा. हो आतां सेकेंड इन्सिडंट सांगता तुमकां कालचो. कारीक दाखयलो की पलटी नंबर प्लेट ताका इतली फायन आहा, एक काम कर आपल्याक एक कितें दी म्हणून. तो ट्युरिस्ट बाबडो भियालो, ताका कितें दिलें आनी गेलो. आयज कितें जाला, पलट नंबर प्लेट वाल्यांक आनी वायट नंबर प्लेट पळय प्रायवेट भाड्याक दिता ताका कोण सपोर्ट करता? थोडे पुलीस करता, हांव म्हणिना सगळे पुलीस करता. आतां कालाकोड येवन पळोवची, ब्रँडन साहेब PI बरें काम करता. अंजुनचो PI आहा. आतां तेणी आयज एक तुमकां म्हाका प्रेस हे केला की 2 गाडयो प्रायवेट गाडयो धरला आनी तेणी एक बरी गजाल आनी तेजे कडेन कन्फर्म केला PIक मारून, सर ह्यो तुजो स्टेटमेंट सारको आहा म्हणून की प्रायवेट गाडी हो पलटी नंबर प्लेट घेतली की तूं सोमतें लेटर हेका करता डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट की कॅन्सिलेशन करचें म्हणून रजिस्ट्रेशन तेंचें. हय म्हणलो आपण हो स्टेटमेंट दिला आनी आमी करता म्हणलो. आतां हांव डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आनी CMाक मागता, ह्यो प्रायवेट व्हेकल पळय इलिगल दिता आनी पलटी नंबर प्लेट, हांकां लागून आयज रेंट काराचें नांव सारकें गोंयभर पिड्यार जाल्लें आहा. 1 वा 2 एक्सिडंट जर रेंट काराक लिगल गाडयेचे जायत जाल्यार 8 वा 9 सगल्यो ह्यो प्रायवेट व्हेकल पलटी नंबर प्लेटीक लागून जाता. ते भियाना. रेंट कार कितले आमचे लिगल 6 ते 6,500 गाडयो आहा आनी प्रायवेट 4 ते 5,000 गाडयो भाड्याक चलता. तितून पलटी आनी आहा. एक्शन कोणाचेर घेतात तुमी? एक्शन फकत आमचेर घेतात आनी ते आमी तुमकां येवन सांगतात बाबा ही प्रायवेट ही पलटी. हेचेर कितें एक्शन? एक 192 सेक्शन घालता ताका 10,000 फायन. ती आयज जर आमी पुलिशेन दिली, म्हाका दिसता कितले प्रेस भाव आनी भयणी आसतले आमच्या हांगा, की आयज पुलिशेन आमी गाडी दिली, दुसरे दिसा ते कोर्टाक वयता, गाडी सोडयता, तिसरे दिसा परतून भाड्याक दिता. काय जायना रे म्हणटा ते. आमचो साहेब आहा, काय जायना, 10,000 दिले सुटले.
तेंचे कडेन एक तर पयसो आहा, कसलो पयसो आहा, इलिगल पयसो आहा, कसलो तो हांव नको. म्हाका दिसता गोवोरमेंटान हेंचेर विजिलन्स इन्क्वायरी घालपाची गरज आसा. एक मनशा कडेन 10 15 प्रायवेट गाडयो भाड्याक दितात, पलटो नंबर प्लेटी आहा. एक्शन कोण घेतले? आमी घेतले. आमी हांगा रोडार रावन गाडयो ओडपाय, चायो ओडपाय तेंच्यो, फाल्यां आमचेर केस बूक करतले की आमी मस्तेपणां करता. हांव इतलेंच मागता, जीव खूब गेल्ले आहा गोंयभर आनी गोंयच्या जनतेक तुमी इजी घेवनाकात. आमी आतां हो एक्सिडंट अशें जाता, आमी योग्य रावयताले, पूण ना, आमी म्हणटा ना, आमकां लागून लोकांक लागून त्रास जावंक ना. आमी येवन परतून परतून प्रेस बायट घेता, डायरेक्टराक मेवता, पुलिसांक मेवता. कित्याक लागून? लोकांचे बऱ्या पडणांक लागून. पूण आयज कितें जाला, बेकायदेशीर आहा तो बिंद आसा आनी लिगल करता पळय तो त्रासांत पडलेलो आहा. गोंय सरकार आमचो आवाज दामून दवरपाक पळयता. येता ते वेंचणुकेंत सरकाराक मार बसपाचो आसा. देखून आंदोलनां करप्यांक पिडपाची नवी स्ट्रॅटर्जी सरकार सोदून काडटा. भिवपाची गरज ना, गोंयकारांनो एक जायात. पर्यावरण काबार करपी सरकाराच्या विरोधात आवाज बुलंद करात. दिल्ली वचपाक भायर सरलेल्या सर्वांच्या आंदोलकांनी गोंयांक उलो मारला. साखळी, पर्ये आणि दिवचल मतदारसंघात तेंको नासलेल्या मये मतदारसंघात दीर्घ तेंपाचें आंदोलन चल्लां. सरवण, कारापुरा, लोधा हावजिंग प्रोजेक्ट येता, तोवूय गांवांतल्या लोकांक नाका आसतना. PCP मिनिस्टर विश्वजीत राणेची ह्या प्रोजेक्टाक फूस आसा. CM प्रमोद सावंताचो आशिर्वाद आसा. थळावे पंचायतीचे लागचे संबंध आसात अशी टिका हे माचे वयल्यान एक्टिविस्टांनी केल्या. तरीके लोकांक नाका ते बंद करपाक सरकार तयार ना. हे आंदोलन आता 100रीत पावता. 100रावो दीस आंदोलक दिल्लींतल्या जंतर मंतराचेर सारतले. देशाचे राजधानीत वचून पर्यावरणाच्या सत्यानाशा कडेन पुराय देशाचे लक्ष ओडपाचो हो यत्न. ते खातीर सरवणचे आंदोलक रेल्वेंतल्यान वचपाक गेल्यात. आयकात आंदोलकांचो बुलंद निश्चय. आयज आमी 10 विलेजर्स आमच्या कारापूर गांवचे ही आमची एक 100राव्या दिसा खातीर आमी प्रोटेस्ट केली जंतर मंतरा भितर. 13 तारखेक आमचे 100 दीस जाले. जंतर मंतराचेर आमी ते एक दिसाचो थंयसर आमी प्रोटेस्ट करतले. ताका परमिशन आमकां मेळिल्लें आसा पुलिसां कडसून, दिल्ली पुलिसां कडसून. आनी हे आमी एक सरकाराक दाखोवंक सोदता की गोवा गव्हर्मेंट इन्फॉर्मेशन हांकां सेंट्रल गव्हर्मेंटाकूय दिवपाक सोदता की पळया म्हणजे तुमचें जें स्टेट गव्हर्मेंट आसा ते खंय तरी तेंचे जे धोरण पॉलिसीज आसा की गोवाचो पर्यावरण एनवायरमेंट वाचोवपा खातीर ते खंय तरी तेंचे चुकता. आनी ह्या हितून प्रायम मिनिस्टर मोदीन बसून गोवा स्टेटूय ते दिसा एक लेटर बरयलें. तेणी म्हटलें की सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट आसूंक जाय, एनवायरमेंटाचें आमी प्रोटेक्शन करचें. सो हे खंय तरी स्टेट गव्हर्मेंट ह्या तेची मॅसेज येयलो तेजें इम्प्लिमेंटेशन हें जावंक जाय आसलें पूण तें जायना. आनी ही फक्त कारापूरची हें ना की बाकीच्या गांवांनी बसून अशेच मेगा हावजिंग प्रोजेक्ट्स येता म्हणजे आमचे गोंयचें पर्यावरण एनवायरमेंट आसा ते डिस्ट्रॉय करता. सो हेका खंय तरी आमी एक स्टॉप खंय तरी दिवंक जाय. त्या उद्देशान आमी ही आमची लढाई आसा ती एक नॅशनल लेवलाचेर व्हरता आनी सगळ्या भारताचे सगळे सिटीजन्स आसा तांकां अवेरनेस करपा खातीरूय मॅसेज आसा की गोंयान तुमी इतले वता आमच्या गोंयान ट्युरिजमा खातीर सिनरी पळोवपा खातीर की खंय तरी हे प्रेझेंट सरकार ती डिस्ट्रॉय करता. सो ताका आमी स्टॉप करूंक जाय. त्या खातीर आमचे देशभराचे जितले आमचे गोंय प्रेमी आसा तेंच्यांनी ह्या मिशनाक ह्या लढाईक तेंच्यांनी आमकां हेल्प करूंक जाय. सगळ्या गोंयच्या लोकांक हेल्प करूंक जाय. सोसायटीचे आमचे 25 ते 30 लोक आसतले जे गोंयचे आसतले. बिकॉज आमी बाकीचे जे आसा ते डिफरंट रूट मोड ऑफ ट्रॅव्हलान करता. थोडे जाण फ्लायटांतले, थोडे तितले डिलेड ट्रेन आसा तितून येतले. सगळे जाण आमी तेजेर जॉयन जातले एका कॉमन पॉयंटाचेर. प्लस थंयसर आमी प्रेस ब्रीफ घेतले आनी जे एनवायरमेंटल NGOs आसा तेंच्या बरोबर आमचे इंटरेक्शन जातले. तेंच्या बरोबर तेंचे सजेशन, तेंचे पॉयंट ऑफ व्यू ते सगळे आमी तेंचे कडसून तेंच्यो ओपिनियन्स आनी आमचे पॉयंट ऑफ व्यू जे आसा आमच्या गोंयच्या बद्दलची म्हायती आसा ती तेंकां आमी सगळ्यांनी तेंकां पावयतले. अंत्योदय तत्वाचेर चलता म्हणपी, विकासाभिमुख म्हणून घेवपी, नारी शक्तीचे नारे दिवपी सरकार आंदोलकांचेर वॉच दवरून आसा. आंदोलकांची दरेक चाल खंय ट्रॅप करतले हे विशींची रिएक्शन मिडियान आंदोलकांक विचारली. आयकात आंदोलकांचो हावेस आणि संदेश. अशें दिसता की हे खंय तरी सरकारना लोकांचे दबाव हाडटा. खंय तरी ते फियर क्रिएट करपाक सोदता की लोकांनी जागे जावंक जायना आनी हे गोंय वाचोवपाक आमी जे प्रयत्न करता ताका खंय तरी ते इनडायरेक्टली ते हे करूंक सोदता, आरो स्टॉप करपाक सोदता. हांव सगळ्या गोंयच्या लोकांक एक मागणी करता, तशें ते
इंटिमेशन जे गव्हर्नमेंट करता तुमकां क्लियर करता आमीच जावं तुमकां ट्रान्सफर करपाचो जो भंय दिता तेज्या पसून वयर उठोवंक जाय आनी खंय तरी आमी आमचे गोंय आतांच वाचोवंक जाय. जर तरी आमी आतां आवाज करिना जाल्यार हे अशे बारीक बारीक गोश्टी करीत रावतले आनी तुमकां एक तरेचो फियर क्रिएट करतले. आयदर फोन करून तुमचे फोटो घेवन नाल्यार आनी कसले तरी इनडायरेक्ट मेथडान हे गोंयच्या लोकांचे फियर क्रिएट करता की तुमी सरकारा विरुद्ध जे एक्शन घेवंक जायना म्हणून आमी उलोवंक जायना म्हणून देखील आमी उलोवंक जाय लोकांनी आवाज उठोवंक जायना हेजेर ते खंय तरी स्टॉप करपाक सोदता. कित्याक तांकां इलेक्शनाचो एक तो भंय आसा की फुडल्या इलेक्शनाक तांकां एक मार बसपाचो आसा. तेज्या पसून ते एक स्ट्रॅटेजी तयार करतात की लोकांनी आपलो आवाज उठोवंक जायना म्हणून ही एक चाल ही तेंची. हांव गोंयकारांक परत एकदां उलो मारता की इनफ इज इनफ हेंच्यांनी एक आमचे जे 100 दीस जाता त्या खातीर आझाद मैदानाचेर 5 सुमार एक सगळ्यांनी मिटींग आपयला. सो सगळ्या गोंयकारांक हांव उलो मारता की सगळ्यात मोठ्या संख्येन ही आझाद मैदानाचेर सोमार दीस 5 सुमार तुमी तेचे जॉयन जाता रॅलीक मिटींग जी आसतली तेका. तशेंच जर तरी तुमी पयस आसा डिफरंट काणकोणाच्या पेडण्याच्या येवपाक मेळना जाल्यार तुमच्या गांवांत एक सॉलिटरी रॅली काडा नाजाल्यार एक मशाल रॅली काडा नाजाल्यार कॅन्डल लायट काडा ऑर एटलिस्ट एक ग्रूप मिटींग करा की तुमी गोंयचे जे पर्यावरण आसा गोंयचे ज्या तरेन डिस्ट्रक्शन जालां ते कशें वाचूंक शकता. सो एक तो मेसेज तुमी सरकाराक दिवंक जाय की तेजो फोटो काडून सोशल मिडियाचेर अपलोड करूंक जावं आनी अदर मिडिया पसून की तुमी सगळे जागे जाल्लेले आसा. आमी सुशेगाद गोंयकार ना आनी जेन्ना गोंयचें रक्षण करूंक जाय तेन्ना गोंयचें प्रोटेक्शन करूंक जाय तेन्ना आमी सगळे जाण एक येतले जागे जातले आनी गोंयचें रक्षण करतले. दक्षिण गोंयच्या बेताळभाटी वाठारांत रानवाड्यार रावपी जाणट्यांक मारबडे आनी धमक्यो दिवपाची आगळीक घडल्या. ताणें पुलीस कागाळ करतकूच आरोपीच्या विरोधात केस रजिस्टर केल्या. सीसीटीव्ही कॅमेऱ्यांतल्यान रिकॉर्डिंग लागून हे प्रकरण उक्ताडार आयलें. क्रिसोस्टोमो मारियानो सुवारीस हो कुंकळे रावता. इजिदोर सुझा आणि आयरीन गोन्साल्वीस या दोघांच्या विरोधात पोलिसांनी एफआयआर केल्या. क्रिसोस्टोमो मारियानो सुवारीसची धूव नोकरी निमतान भायल्या देशात गेल्या. आपल्या फाटल्यान जाणट्या बापायची जतनाय घेवपाक तिणें केअरटेकर दवरल्यात. पूण घरच्यांनीच बापायचो छळ चलयला अशें क्रिसोस्टोमोचे धुवेन आरोप केला. सीसीटीव्हीक लागून ही आगळीक उजवाडाक येयली. दिसाचे कॅमेरे बंद करून ही मारबडे जाताली. शेजाऱ्यांनी आयकले उपरांत लंडनात कामा निमतान गेल्ले तेचे धुवेक कळीत केलें. उपरांत धुवेन मिडिया खातीर हो व्हिडिओ तयार केलो. आयकात क्रिसोस्टोमोचे धुवेचे उतफर्के. हांव बेतलबाती गांवचें हांव सद्या लंडना आहा. सो होच डॅडीके व्हिडिओ वायरल जालो तो मुगे डॅडी आनी तेका डॅडी मारता तो मुसभाव आनी तेका मारता ती तेजी बायल. सो हांवें मुगे लायफान जायतें केलें. मुगे डॅडी बरे भाशेन सर्वीस दिली. कॅरटेकर दवरले. कॅरटेकर जायते 1 आनी 2 न्हू एटलिस्ट 8 कॅरटेकर्स दवरले. ते कोण तेंचे बरे रावन आसले. सदां म्हाका कंप्लेन कोताले तुगे भाव एश कोता तुगे भावागे बायल एश कोता. सो मागीर हांवें सांगलें आज चोय मातशें समजून घे मातशें कित्याक आमगे डॅडी चोयत म्हळ्यार आमी तांकां बरे भाशेन रावपा जाय कॅरटेकरा कडेन म्हणजे तांकां बरे भाशेन हें करूं जाय. मागीर कितें काय म्हळ्यार जगोण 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 सगळ्यांक काळें मागीर ती म्हणपा लागली चल हांव पण चोयता. ओके फायन चोयत म्हणून जाल्यार म्हज्यान आनी चोय बरेपणान तेमी सांगिल्लें हांव पण चोयता आनी कॅरटेकर दवरनाका. हांवें म्हणून चल ओके हांवें ते पयशे कॅरटेकरा चोयता ते हांवें काडलें नेंग धाडलें चल तुमी चोयताय चल बरे भाशेन तुमी चोय कोणा बरे भाशेन कोत तें बरें जालें न्हू. मागीर स्लोली स्टार्टींग बरी हाय ओके. मागीर रातीचे कॅमेरा ऑन जाताय आनी दिसा सगळे कॅमेरा बंद आहाय. सो म्हाका जायत्या लोकांनी सांगिल्लें मातशें कॅमेराचें नदर बी मारया हांव म्हूण कळ्ळें न्हू. आमकां घरा आवाज येता. 1 आनी 2 लोकांनी सांगलो ना जायत्या लोकांनी सांगिलां. सो डॅडीगे आवाज येता आनी हें तें चोय आं मातशें कितें जाता तें चोय आनी म्हाका डॅडी माताय म्हूण तेंय काना पळोवलें. मागीर कितें जालें हांवें म्हळें चोय हांव आनी कितें म्हणून सोचे म्हाका कांय एविडन्स आसना. हांवें सेंट एंटनीका मायलें. सेंट एंटन ती खबर म्हाका जाली 2 सोमना पयलीं ना गेल ते सोमना मेळ्ळो ती म्हाका डॅडी माताय आं चोय आं एशें हां. सो हांवें म्हळें ओके म्हाका आतां एविडन्स जायो. ट्यूजडे हांवें सेंट एंटनीको मागिल्लें. सेंट एंटनी चोय म्हाका कितें तें स्वता आहा तें सगळें दाखय कित्याक ती म्हज्या तोंडाको कांय ना जाल्या भशेन दाखयताय. आनी मागीर बिहायंड द बार्स चोय ती कितें कोताय ती तेका हाटल्यान कॅमेरा ऑफ कोताय आनी धाडायताय खंयचे सकाळीं मॉर्निंग मार पडटा खंय तेका आनी इवनींग न्हांवपा टायमा. सो आनी माल मोटरी
कितें आनी सांगपा जायना म्हज्यानी मुको आनी वर्ड्स नाय मुकोडे होरें सांगपा आनी कांय ना हांवें म्हण तेंच्यान म्हाका डायरेक्ट सांगो जातालें आपणाको आनी जायना चोवपा तेका डॅडी तूं कितें कोर आनी कितें कोर नेक्स्ट स्टेप घेवपा जातालो बरे भाशेन जातालो तुमी तेका मात लावपा जायना आनी मुकोडे जायना तो आनी मुको वर्ड्स नाय सांगपा सो आय नीड जस्टीस फॉर माय डॅड आनी तेका कितें मिडिया हांवें ऑलरेडी सांगिलां मुगे कितें सांगपा आहा तें मुको आनी उतरां नाय आनी म्हाका उतरां देवान आनी येयना म्हज्या तोंडा कितें सांगपा देवान कितें केलां तें म्हाका दाखोय न्हू तें हांव देवा आर्गां दितां आनी हें आज जालें तें मुगे डॅडी दुसरें कोणू जाणटेल्या एशें कोन्न कोणू पेरंट्सां एशें कोन्न मानाकाय प्लीज आमकां ल्हान आहलोलीं ओड केलें मुगे डॅडीन म्हाका आमकां ल्हान आहलो ओड करपा जाय ते त्रास पळय मुगे कोणू गांवचो बेतालबाती लोक सांगतलो मुगे डॅडी केसो मनीस तो आनी म्हज्यान आनी कांय सांगो जायना कोरगांव देवळवाड्यार एक ल्हान साकवो रेलिंगा विणे पळोवपाक मेळटा रेलिंग नासलेल्यान भुरगीं उदकांत पडपाचो भंय आसाच हो पूल गार्बेज डंपिंग पॉयंटूय जावन रावला आमदारान लक्ष घालचें कोरगांवकारांनी मागला कोरगांव देवळवाड्यावेले सांकवाचें रेलिंग पिड्डेर जावन पुला पोंदा पडला भुरग्यांक आसूं वा रातचे वेळार पुला वयल्यान वचप्यांक धोकेचो जावन रावला हो पूल अजून ह्या पुलार गाडयो धांवतात रातच्या वेळार पुला पोंदच्या व्हाळांत कोयरा पोटल्यो हाडून बडयतात अजापाची गजाल म्हटल्यार थंय नोटीस बोर्ड लायला तेचेर बरयलां कोयर वडोवप्याक 5,000 दंड दितले तरीकय लोक कोयर वडयतात वाचपाक येना म्हणून काय कोयर वडोवपी अनपड काय पंचायतीची सुचोवणेक न भिवपी कोण तो कळना पूण कारवाय जावपाक जाय खरी तेच बरोबर ह्याच पुला कडल्यान मसणभुये कडेन वचपी रस्तोय पिड्ड्यार जाला खड्डे मुक्त गोंय म्हणप्यांनी लक्ष दिवप गरजेचें आयज आमी ह्या ज्या रोडाचेर येयला आमचें जें भुमिका देवस्थान कोरगांवां देवळवाड्यान जें भुमिका देवस्थान आसा थंयसर तेच्या तोंडात फुडें हो रोड आमच्या वयर मसुंडेक गेला आनी थंयसरूच हो साकवो आहा एक पूल बारीकसो बीच कसो बांदला पूण हांगासर इतकी हांगासर वायट परिस्थिती जाल्लेली आहा एक तर पावसान उदक थंय खेळटा भुरगीं उदक व्हांवता म्हणून थंय पळोवंक येता सेप्टीक सायडीक कांयच ना सेप्टीक आसलेलें ऑलरेडी मोडलेलें आहा जाता तितले बेगीन WRD किंवा जो कोण आमचो हेचो मिनिस्टर आहा तेणी ही तेचेर मातसो तरी विचार करचो आनी जाता तितलें हेचें काम बेगींतल्या बेगीन सुरू करपाचें दुसरी गजाल हांगासर गार्बेज उडोवपाची ही जागा न्हू हांगासर म्हाका दिसता पंचायतीन फलक सुद्दां मारलेली एक एडवर्टायज मारलेली की हांगासर ही गार्बेज उडोवची न्हू तरी सुद्दां लोक आयकना कोण उडयता हांव म्हणटा कितें जर कोण दिसता न्हू ताका सरळ फायन घाला हें असलें ही गार्बेज उडोवपाची जागा दुसरी गजाल वयरसून देंवती असल्या कारणान रस्तो तर तो पाडूच पडला रस्त्याक त्या कांयच ना मसुंडेची जागा आयज कितलो सुद्दां लोक ते मसुंड्यान वयता भुरगीं वयतात स्कुलाक वयतात येतात वयतात केन्ना गाडी येतली तेंचेर बाबड्यांचेर तें उदक इतलें उदक थंयसर बसता वयरसून ती घाण जर मसुंडेची ती घाण जर व्हांवून येवंक शकता त्या हेतून पुलांच्यान येदो व्हडलो व्हाळटो जाता तितले बेगीन हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन जाता तितले बेगीन तेचें मातशें काम करपाचें आनी बेगीतल्या बेगीन लोकांक हेचो एक हें दिवपाचें बरें म्हणून आमी बाबा एक आमच्या एक गव्हर्मेंट मातसो आमच्या आमदाराकूय हांव सांगता मातसो रिक्वेस्ट करता आमदारांनी आमच्या हेचेर मातशें लक्ष घालचें अशे गजाली जाल्लेलेय बी नात आमदारान कितें तरी आमी सांगलां आनी कितें करूंक ना अशें ना केलां ते दुर्दशा जाल्ली आहा तो हांव सारको करता सरकारान व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो ट्रक वयता ह्या वटेन आनी ते कोणा रातचो पडान मोडटलो गाडी सायडीक ही पायपां होती ती बुडयल्ली अशें व्हळांत पडलेलें आहा रेल्वे पुलिसांनी रेल्वेत मोबायल फारोवपी चौगांक धरल्यात प्रवास करतना प्रवाशा कडल्यान कोचून घेतलेले सुमार 60 मोबायल चोरा कडल्यान जप्त केले मजगती लोकांनी प्रवासा वेळार आपल्यो वस्तू सुरक्षीत दवरच्यो अशे तरेची आगळी घडली जाल्यार लागच्या रेल्वे पुलिसां कडेन वा रेल्वे हेल्पलायनीचेर कॉल करचो असो उलो रेल्वे पुलिसांनी मारला हे चोर वेगवेगळ्या गाडयांतल्यान प्रवास करपी लोकांक टार्गेट करताले बेसावत प्रवाशांचे फोन कोचून घेताले मेळिल्ले गुप्त माहितीच्या आदारान रेल्वे पुलिसांनी अशा चोरांचो सोद घेतलो आणि चौगांक धरले बी हे कारवायेत पुलिसांनी 60 फोन ताब्यात घेतलेत मोबायलवाल्यांची वळख काढून तांकां परत दिवपाची यत्न पुलिसांनी केले
प्रवाशांनी रेल्वेंतल्यान प्रवास करताना सादूर रावचे असो उलो रेल्वे पुलिसांनी मारला. कोंकण रेल्वेन येता ज्यो ट्रेनी पटना, बिहार, झारखंड वेरियस स्टेटींतल्यान ज्यो ट्रेनी येता हांगा आमच्या मडगांव रेल्वे स्टेशनासून पास ऑन जाता भितर तेजो मल्टिपल कंप्लेन आमकां पुलिसांचे रिसीव जाल्ली आसा इन रिस्पेक्ट ऑफ द मोबायल फोन तेंचे बॅग स्नॅचिंग जाता. सो सगळ्यो कंप्लेनी आमी हांगा रजिस्टर केल्ले कडेन आसा. सो तेच्या प्रमाणे आमचे PSIs विप्लव, रोजवेल्ट, प्रज्ञा आनी म्हाजो सगळो LIV स्टाफ तेंच्यांनी तेजेर काम करून आमी ह्यो केसी थोड्यो डिटेक्ट केल्ल्यो आसा. एंड तितून आमी मुकेश कुमार चव्हाण महाराष्ट्रा, राधेश्याम फ्रॉम उत्तर प्रदेश, राम सजन चव्हाण फ्रॉम महाराष्ट्र आनी लाल सिंग फ्रॉम उत्तर प्रदेश हांकां आमी अरेस्ट करून काही प्रमाणात तेंचे कडल्यान आमी मोबायल रिकवर केल्ले आसा. आतां सद्या ते कस्टडीन आसा आमच्या. दे वेर बीन प्लेस्ड इन ज्युडिशियल कस्टडी. इन्व्हेस्टिगेशन तेंचेर चालू आसा आनी इन्व्हेस्टिगेशन कंप्लीट करून आमी तेंचेर काही दिसान आमी चार्जशीट फायल करतले. सो तेंकां जेन्ना आमी कस्टडी घेतिल्ली तेंची तेन्ना आमी तेंकां इंटरोगेट केले. इंटरोगेट करून जे आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळ्या त्या प्रमाणे त्या लोकांक आमी हाडून तेंचे कडल्यान आमी जवळ जवळ 50 ते 60 ह्या फिगरा प्रमाणे आमी मोबायल तेंचे कडल्यान रिकवर केल्ले आसा. मोबायल खंय काडून खंय विकताले कितें? ते मोबायल काडून चोरी जेन्ना जाली ते मोबायल काडून कोणाकूच दिवप. जी रेट मेळटा 2000, 3000, 5000 मेळटा तेका काडून दिवप आनी कोणूय ते मोबायल घेताले. ते मोबायल घेतल्या उपरांत लोक आपले सिम कार्ड घालताले. आनी चोर मार्केटान बी अशे वयताले हे मोबायल. हय, चोर मार्केट म्हणूंक शकना कारण जे मोबायल जर ते चोरून व्हेले ते खंयूय विकप, ते मडगांव विकप काय आनी खंयसर विकप. जशें जशें आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटालें की तुजो मोबायल अमक्याक दिला आमी तेच्या प्रमाणे हांव म्हाजी टीम डिस्पॅच करतालो. जो मोबायल त्या पोझिशन कोणाचें आसा पळय तेका घेवन येताले आमी. तो मागीर आमकां सांगतालो की मोबायल ताका कोणी दिल्लो. सो तेच्या प्रमाणे ही आमकां जी नांवां आसा मुकेश कुमार हे लोक तेच्या प्रमाणे आमी तेका अरेस्ट केल्ले. कितले दीस जाले ते हांगाच आसताले हे चोर? चोर हांगा रावप म्हणजे तेंगेले हो मोडस ऑफ ऑपरेंडी आसा तेंगेलो ट्रेनचो शेड्यूल पळोवन. जशी ट्रेन आयली त्या ट्रेनीन चडप. ट्रेनीन चडल्या उपरांत तो मोबायल बॅग जो कस्टमर जो लोक जो कोण आसा पळय तो न्हिदल्या उपरांत तेजे बॅग घेवन वचप. बॅगान तेन्ना तेंचे सामान मोबायल आसतले, आयपॅड आसतले, गोल्ड ऑर्नामेंट आसतले, कितें आसता तेंचे बॅगान. हय, तेंकां आमी सगळ्यांनी इन्फॉर्म केल्ले आसा. तेंच्या मोबायला प्रमाणे आमी तेंचे इन्स्ट्रुमेंट ओपन करून IMEI नंबर तेंचो SDR काडून सगळें आमी तेंकां इन्फॉर्म केल्ले आसा. सम ऑफ देर नाव झारखंड, सम ऑफ देर तामिळनाडू, सम ऑफ देर महाराष्ट्रा. तर डिफरंट इंडियेंतल्या डिफरंट स्टेटीचे ते लोक. सो ऑल दे वर इन्फॉर्म्ड एंड सम ऑफ द मोबायल वी हॅव ऑलरेडी हँडेड ओवर टू देम. जे गोंयचे कोण आशिल्ले ते गोंयच्या लोकांक ऑलरेडी दिल्ले आसा मोबायल. भायले जे लोक कोण आसा दे आर अप्रोचिंग अस वन बाय वन. सो अकॉर्डिंगली वी वील डिलिव्हर द मोबायल टू देम. तुम्ही हे लोक मुकेश कुमार हो महाराष्ट्राचो, एक उत्तर प्रदेश, एक राम सचिन चौहान हो महाराष्ट्र, लाल सिंह हो उत्तर प्रदेश. से गोवा मडगांव आ रहा था, रेलवे को सोया था. सोने के टाइम में मोबाइल चोरी हुआ था. बाद में इधर कंप्लेंट किया तो बहुत अच्छा सर्विस भी दिया था. कंप्लेंट देने के बाद में बहुत अच्छे से हमको ये सर्विस दिया. अभी आज वो फ़ोन करके बोला मोबाइल मिला, ट्रेस करके मोबाइल मिला बोल के आने को बोला. कितना दिन हो गया तुम्हारा मोबाइल नहीं था? 2 महीना. कहाँ से कहाँ ट्रैवल कर रहे थे आप? बैंतूर से मैं मडगांव आ रहा था. बरें जावपाची शक्यता नासलेले दुयेंस जाल्ल्या शिक्षकांक 365 दिसाचो पगार दिवपी एडवान्स ट्रिटमेंट लीव दिवपाक मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान मान्यताय दिल्या. भाजपा शिक्षक प्रकोष्ठ राज्य संयोजक बाबाजी सावंतान ह्या निर्णयाक येवकार दिला. शिक्षकांच्यो कागाळी आयकून वेगळीच अधिसुचोवणी काडिल्ल्यान मुख्यमंत्र्याचे उपकार मानल्यात. हे सुटीक लागून पिडेस्त शिक्षकांक धादोसकाय आनी अर्थीक सुरक्षितताय मेळटली अशी अपेक्षा भाजपा शिक्षक सेलान उक्तायल्या. लेट स्टेज पर्यंत पावतात आनी तांकां खंय तरी सफरींग जाता. स्पेशल एक लीव प्रोविजन सरकारान करचें अशें तांचें डिमांड आशिल्लो. सो तो रिक्वेस्ट आमी चीफ मिनिस्टरा कडेन आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर महालेखा डॉ प्रमोद सावंत हांचे कडेन हो विशय मांडलो आनी ताणें वीथ ऑल जेन्युनिटी आनी तांकां अंडरस्टँड करून तो विशय ताणें एक्सेप्ट केलो. थंयच एक्सेप्ट केलो इमिजिएटली. लक्षांत येतकीर अशे विशय खूब आसात आनी गरज आसता.
आनी ताजे नंतर तांणीच कॉन्स्टंटली फॉलोअप करून ताजेर ऑर्डर आयली, फेब्रुवारीन ऑर्डर आयिल्ली की एडवान्स स्टेज ट्रिटमेंटा खातीर, एडवान्स स्टेज टर्मिनल इलनेस जे आसात त्या टिचरां खातीर 365 दीस पेड लीव मेळटली म्हणून फेब्रुवारीन आयिल्ली ती ऑर्डर. आनी ताजे नंतर बरेचशे जाणांक ताजो फायदो जाला. त्या खातीर आमी दोतोर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री जावं किती गेली ती 7 ते 8 वर्सां कन्सिस्टंटली काम करतात. एक एम्पॅथेटीक नदरेन काम करता लोकांक, शिक्षकांक किंवा बाकीच्या सगळ्या कर्मचाऱ्यांक पळयतात आनी तांच्यो जेन्ना खंय मागण्यो आसतात, जेरीन आसतात तांकां रिस्पॉन्स ही पॉझिटिव्हली करतात. तांकां आमी थँक्यू म्हणल्यार परत एक फावटी आमचो सगळ्याच वतीचो सगळ्या टिचरांनी खरें म्हणल्यार थँक्यू म्हणपाक, कारण अशी वेवस्था गोंय सोडून बाकीच्या खंयच्याच प्रदेशांत आसा अशें म्हाका दिसना. एकमेव राज्य आसतलें एक पेड लीव 1 वर्सा टर्मिनल इलनेसाच्या ट्रिटमेंटा खातीर एट अ लेटर स्टेज मेळटा जाल्यार सफरिंग्स एक्चुअली जाल्यार वाडत आसतात ताचे. सो विशय जालो की काल एक असो न्यूज आयलो की बरेचशे लोकांक ती मेळना किंवा पयलीं मेळची अशी मागणी म्हणून. आमचें कशें आसलें, आमी मागिल्लें फक्त कितें टर्मिनल इलनेसा खातीर ती दिवची आनी ती मान्य जाली. तितल्या पुरती आमचे आशिल्लें ती मान्य जाल्लें जाता. आनी म्हजे कडेन फिगरूय बी आसात. आतां हांवें फिगर्स घेतले. 8 जाणांक आतां पर्यंत अप्रूव जाला. फायंड आवट केल्ल्या तेवढें म्हाका अशें समजलें की जी टीम ऑफ डॉक्टर्स ही रेकमेंड करता सगळें इन्वेस्टिगेशन जातकच आनी डायरेक्टरेट ऑफ एज्युकेशन इमिजिएटली ती अप्रूव करता. आतां ती एक केस आतां अंडर प्रोसेस आसा, इमिजिएटली जातली ती. तातूंतल्यो 8 आनी 8 सँक्शन जाल्यात. इवन स्टेज 2 कॅन्सर सुद्दां एक अशी सँक्शन जाल्ली आसा, ताका गरज आसा. तिवरे वरगांव पंचायतीचो नवो सरपंच म्हणून सिद्धार्थ गाड वेंचून आयला. 9 वांगड्यांतल्यान 6 वांगड्यांनी सिद्धार्थाक तेंको दिलो. प्रिझायडिंग ऑफिसर बाबू नायकान सिद्धार्थ गाडाक तिवरे वरगांव पंचायतीचो सरपंच म्हणून जाहीर केलो. हेर कामां बरोबरच थळाव्यांक सतावपी कोयराचो प्रश्न मुखेलपणान सुटावो करतलो अशें वेंचून येयल्ले उपरांत सरपंचान सांगलें. सरपंच पदाची जबाबदारी दिवपी सगळ्यांचे तेणें उपकार मानले. आतां कशें गेली 8 वर्सां जालीं हांव पंच म्हणून काम करता. डेप्युटी सरपंच जाल्लो त्याच वाड्यार आनी आतां सरपंच म्हणून काम करतलो. जें कितें आहा आमी म्युच्युअल अंडरस्टँडिंगान केल्लें आसा हें सगळें सांगप म्हटल्यार. आनी आतां कितें आहा मोठो इश्यू म्हटल्यार गार्बेजीचो. सदांच कितें आहा गार्बेजीचो पयलो इश्यू गार्बेजीचो येता. प्रत्येक बाकीचीं कामां सोडून ताका गाडी बंद पडली आनी कितें सगळें तेंच पळोवचें पडटा. मॅडम आमची पळयताली अपर्णा, तेज्या वांगडा सुमित्रा आसलेली, शिल्पा आसलेलो, फ्रांसीस आसलेलो आनी बाकीचे 4 मेंबर आसलेले, जयेश आसलेलो, तेवूय पळयताले. अशें कोणूच हें करिनासले. हो मोठो इश्यू म्हणजे गार्बेजीचो. आतां सगळे 9 मेंबर आमी एकीकडे रावन तो इश्यू सॉर्ट आवट करतले. प्रायोरिटीची कामां आसात ती आतां उरलेली कितें आहा पेंडींग? जी प्रायोरिटीचेर एक 4-5 कामां उरलेलीं आसा. बाकीची लास्ट हितून आमची हें जाल्ली आहा, टेंडर फ्लोट जावन कामां घेतलेलीं आसा आनी थोडी कामां कंप्लीट सुद्दां जाल्ली आहा. जी कितें कामां उरल्या, जे विकास कामाची उरल्या तेका कामां हातीन घेवन आमी ते सगळे 9 मेंबर कामां करतले. हांवूच म्हणना, हांव सरपंच जालो म्हणून हांवूच म्हणिना, सगळे 9 मेंबर एक रावन कामां करतले. तिवरे वरगांव पंचायतीचे आयज सरपंच इलेक्शन जालें. आयज 2 नॉमिनेशनां भरलीं, सिद्धार्थ गुरदास गाड आनी संजीव विनायक कोंडरेकर. हातून सिद्धार्थ गुरदास गाड हांकां 6 वोट्स पडली आनी संजीव विनायक कोंडरेकर हांकां 3 मतां पडली. सगळ्यांत चड मतां पडल्या कारणान सिद्धार्थ गुरदास गाड हांकां 6 मतां पडल्या कारणान तांकां हांव डिक्लेअर केलें प्रिसायडींग ऑफिसर बाबू नायक की ते सरपंच म्हणून इलेक्ट जाले तिवरे वरगांव पंचायतींत. वेर्णा काणका रॅम रायझींग उपक्रम घडोवन हाडलो. सेंट जॉन एज्युकेशन सोसायटीच्या उद्देजकता आनी कुशळटाय विकास उपक्रमांतल्यान ही कार्यावळ चालीक लायल्या. गोंय सरकाराच्या उद्देग वेपार आनी वाणिज्य संचालनालयाचो उपक्रमाक आदार मेळ्ळो. रॅम्प रायझिंग ही 5 दिसांची खासा बायलां खातीर कार्यशाळा घडोवन हाडली. देश स्वयंपूर्ण जावचो, बायलां स्वताच्या पांयार उबी रावची, विविध सरकारी योजनांचो घरात अर्थीक हातभार लागचो ह्या हेतान हो कॅम्प घडोवन हाडलो. 5 दिसाचो कोर्स केलो म्हणून जायना. निमणो आमचो सरकाराचो आनी आमचो उद्देश की स्वयंपूर्ण गोंय जावपाचें. आमची महिला स्वयंपूर्ण जावपाची, आमच्या महिलांक शक्ती दिवप, आपल्याच पांयार उबे रावपाक. टू
become so that a woman gets self-employed. सोगलेच बाबा 100 रुपया दे रे 200 रुपया दे रे म्हणून पती देवा फुडें मागीत रावपाचें न्हू. आमी कितें तरी 2 रुपया जोडून आमकांच खातीर नाजाल्यार म्हाज्या भुरग्याचें ट्युशन फी नाजाल्यार कितें तरी. सो हे कोर्सीस जे आमी ब्युटिशन कोर्सीस नाजाल्यार हे फॅब्रीक कॉलर्स नाजाल्यार आनी खूब कोर्सीस फुडें शिकयतले तुमकां. हे 5 दीस तुम्ही सकाळी साकून 3 पर्यंत हांगा आसतली. जेवण बेगीन बेगीन करून घरांतली येतली. सो प्लीज लर्न वॉटेवर यू लर्न इट थारली. सारकें शिकात. परते सांगता 100 फावटी विचारात पूण सारकें शिकात आनी घरा वचून प्रॅक्टीस करात. नाजाल्यार प्रॅक्टीस करिना जाल्यार विसरतले तूं. आनी प्रॅक्टीस करून निमणे हें कितें पावन तूं तें साडी करून नाल्यार चुडीदार करून कितें तरी करून मार्केटांत विकता. नाजाल्यार एक धाकटो ब्युटी पार्लर घालता. आनी रिमेंबर कपड्याचे बिजनस ना म्हूण तूं ब्युटी पार्लर बिजनस इट नेवर गोज आउट ऑफ फॅशन. ते सगळे कपडे म्हणटा ते आमकां फेस्तां आनी आमच्यो परब्यो चालूच आसता. आनी ती वॉट न्यू साडी न्यू चुडीदार न्यू कपडे एवरी फंक्शन. सो तो गिरायक आसतलेच. आनी एक महिलाक पयलीं फकत बायलो ब्युटी पार्लरान वयताल्यो. आतां पार्लरांनी वचोन पळयात दादले आसतात. दे ऑल्सो कम टू फेशियल टू मॅनिक्युअर पेडिक्युअर सगळे व्हडले पार्लरांनी वचोन पळयात दादले आसतात. सो एवरीबडी वॉन्ट्स टू लूक गूड. हेअर कट आसता हे आसता ते आसता. सो कितें तुमी शिकतात हे 5 दीस हे बेसीक हेजेर आनी इम्प्रुवमेंट करून आनी कोर्स आहा जाल्यार ते एक घेवचे. आनी परते रिक्वेस्ट करता ते उद्यम कार्ड आहा ते करतले म्हणून सांगलां हे 5 दीस कोर्साक. सो कोणे सगल्यांनी तो कार्ड करचो. तो कार्ड केले म्हणटकूच तुमकां एक धाकटुली स्मॉल स्केल बिजनस चालू करूंक मेळटा. आनी तेजेर कितलेच डिस्कावंट आहा. तूं तुजें बिजनस चालू करूंक जाय जाल्यार चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना अंडर वेरियस स्किम्स तुका ते लोन सबसिडीचेर मेळटा बिजनस चालू करपाक. हो जर प्रोग्राम घडोवपाक जर खरें सहकार्य जर कोणाचें आसा तर हें तुमच्या सगळ्यांचें आसा. हेची एक गोबरात मेहनत आसा की अशें प्लॅनिंग करया तशें करया सगळें. आनी म्हाका तर कांयच खबर नासलेलें. आनी हांवें खरेंच सांगता की तेंच्यांनी तरी सांगलें की हें सगळें करपाक म्हाजो हात आसा. हांवें तांकां फक्त एक आदार दिला. पूण जो प्रोग्राम जो घडोवन हाडला हो तेंच्या मार्फत घडोवन हाडला. कित्याक तांकां हांवें रिस्पॉन्सिबिलिटी तुमी करा कित्याक जो मेरेन तुमी फुडें करचे ना तो मेरेन कांयच जावचें ना. एक उदाहरण तुमकां हांगल्यान हांव बसता एक नोट करतलो की एक नुस्तें आसा आनी त्या नुस्त्या वेळार एक एग्जाम्पल क्रिएट जालें म्हाज्या मनाक की मेल्ल्या नुस्त्याक उदकाचो प्रवाह पावयता आनी जितें नुस्तें स्वता आपली वाट तयार करता. आनी तुमकां खंयची वाट तयार करपाक जाय जित्या नुस्त्याची काय मेल्ल्या नुस्त्याची. व्हडल्या नांवाक व्हडल्यान सांगली. आनी ह्याच पद्दतीन तुमी काम करा. तुमकां खंयसरूय कितें मदत जाय कितें सपोर्ट जाय कितें हाडपाक जाय हांगासर कार्यक्रम करपाक जाय आनी कितें करपाक जाय म्हाजें सहकार्य तुमच्या वांगडा सतत आसतलें. कित्याक ह्या जर हांवें पदाचेर हांव पावला जाल्यार तुमचा आशिर्वाद तुमच्या विश्वासान आनी हो विश्वास हांव केन्नाच पडपाक दिवचो ना. मन खरेंच मनांतल्यान सांगता की तुमच्या इच्छेनुसार एक हांव नेतो न्हू पूण एक समाजकार्य म्हणून म्हाज्या देडे सुद्दां म्हाका सांगलेलें की मन खरेंच वाटता की कितें करतलोय बाबा म्हाज्या बरें कर कळ्ळें एक नांव. पूण झिरोंतल्यान म्हाजो धंदो म्हाजो एक कित्याक सांगता तुमकां कळपाक जाय. हांवें जेन्ना स्वता म्हाजो धंदो वेवसाय उबो केल्लो पळय हांवें स्वता काम केलेलें पेंटिंगेचें. स्वता वचून म्हाज्या फ्रेंडाच्या घरा वचून खासप सुद्दां हांवें रातचें केल्लें. कित्याक न सोडून सांगता पूण आयज करोडांनी खेळटा हें सांगता ह्या देवाच्या आशिर्वादान की देवान म्हाका शक्ती दिली. कित्याक हांवें म्हाजो टॅलंट यूज केलो कळ्ळें. हांव म्हाज्याच पांयाचेर उबो रावलो. कित्याक एक 25,000 सुद्दां म्हाजे कडेन नासलेलें म्हाजो बॉन्ड भरपाक की एक PWDचो. पूण तें सुद्दां हांवें कशें केलां कितें केलां पूण केन्ना डॅडी कडेन सुद्दां केन्ना त्रास करून हांव की मनांतल्या मनान रावत. कित्याक म्हाका स्वता घडपाक जाय आसलेलो आनी घडटलें जाल्यार स्वता
स्वताचें नशीब स्वता आपूण घडोवंक शकता. म्हणून एक म्हण आसा की तूंच आहे तुज्या जिवनाचो शिल्पकार. हें सांगून हांव तुमकां हें सांगता की स्वता तुमच्या भितरलो तो फायटर आसा तो जागायार. प्रत्येका भितून एक फायटर आसता. तो जागायार आपल्याक कितें आसा तें समजून घेयात. खूब खूब बरें दिसता तुमकां सगळ्यांक हांगा पळोवन. आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा बाब संकेत आनी तेजे इंटायर टीम हे प्रोग्राम ऑर्गनायज केले. आय थिंक फॅब्रिक कोलाज प्लस ब्युटिफिकेशन कोर्स. सो आय वूड रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू ऑल टू मेक यूज ऑफ दिस कोर्स and maybe open your own beautician parlor one day. मागीर आमी दोनी येता करपाक. So I really hope you'll make good use of this, and we really need to empower our women. I think they are the backbone of every family, and not only empower them but also take care of them, their health and everything. So thank you so much Sanket for having me here, and तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. वास्को पोर्ट टाउनच्या रोटरी क्लबाचो नवो अध्यक्ष म्हणून रोटरियन आदित्य साळकारान पदभार स्वीकारलो. रोटरियन आदित्य बिपिन साळकाराची 2026-2027 वर्सा खातीर वास्को पोर्ट टाउन रोटरी क्लबाचो अध्यक्ष म्हणून नेमणूक जाली. हो क्लबाचो 10वो अध्यक्ष. रोटरियन डॉक्टर नंदिता ओंकार शेटये सचिव म्हण तर रोटरियन रेश्मा लुईस आणि हेर वांगड्यांनी पदभार सांबाळ्ळेत. शुक्रारा सांजवेळा वास्कोच्या मुख्यालयात स्थापना सुवाळो जालो. To be with you this evening as we witness the installation of President Rotarian Aditya and his board. Today marks not just the installation of a new president, but the beginning of another inspiring chapter of service, fellowship, leadership, and meaningful impact. Congratulations, Aditya, your board of directors, and every member of this vibrant club. Today, you take on more than an office. You're embracing an opportunity to inspire and to lead with purpose. President Aditya, to you I say, lead with courage, listen with humility, and serve with compassion. Encourage every member to discover their unique place in Rotary. Celebrate every achievement, learn from every challenge, and remember that service becomes truly fulfilling when it is shared. Your success will be measured by the lives you touch, the leaders you nurture, and the fellowship you strengthen. When we get to occasions like this, I always wonder, why is it that we are in Rotary? What is it that is so important for us to be in Rotary? What is it that drives us to be there? And many a times, to answer that question, I go back to what our mission is. I don't know how many of you have read our mission statement, but it goes like this. It says, we provide service to others, promote integrity, and advance world understanding, goodwill, and peace through our fellowship of business professional and community leaders. World understanding and peace. Lofty, isn't it? How can you sitting here in Vasco contribute to world understanding and peace? How can any of us do sitting in our clubs in small towns across India, across Philippines, across Africa? Well, my dear friends, we do contribute to world peace, and I'll tell you how. When Rotary provides dialysis units to hospitals and to areas where there are no dialysis, what is it doing? It's providing medical services to a person who cannot reach or have those medical services, but what does it do to its family? It provides peace to that family, because that family becomes peaceful because someone who's suffering in their own family is getting medical treatment. Peaceful families, my dear friends, contribute to making peaceful communities. Peaceful communities make up peaceful nations. Peaceful nations don't go to war. When we provide educational facilities or books or equipment to schools, what are we doing?
We are actually giving students that cannot afford to to study and to have those facilities, we are providing them with what they don't have. What does it do to their families? It gives them peace because their kids are now getting the best of facilities to study. Peaceful families make up peaceful communities. Peaceful communities make up peaceful states. Peaceful states make an entire peaceful nation. Peaceful nations don't go to war. And I can keep telling you about what Rotary does, my dear friends. Every time you turn around the corner and see somebody who needs something, you provide that, you are contributing to world peace. Firstly, I should congratulate the outgoing team, especially Rotarian Radha, Abhishek and Rotarian George, the entire BOD and all the members for a successful year. With immense gratitude and pride, I accept this prestigious position as the 10th president of the Vibrant Club, the Rotary Club of Vasco Port Town, for the year 26-27. With the help and guidance of DG Rotarian Dr. Lenny Dacosta, AG Rotarian Sandra Barreto, GSR Rotarian Madhavi, past presidents, BOD and all the members. My Rotary journey began in 2017 when I was fortunate to be among the 26 charter Rotarians chosen by our very own GSR Rotarian Madhavi, whom she proudly calls Special Chabis. That journey, which started with a perfect 13/13 male to female ratio, has brought me today to this dignified position. As years passed, the bonding within the members and various projects in and around Vasco made a club an esteemed club and started knowing in the port town as we continued serving community with different projects to the needy, youth, others in the vicinity. Today, our club achieves its service above self motto by organizing projects across the 5 avenues of service, that is the club service, vocational, community, international and youth. We have already hit the ground running to meet our district goals. On 1st of July, we conducted a blood donation drive along with Rotary Club and happy to be part of the record-making 2,300 pints on the single day across the district. आणि आजच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.